वास्कोच्या शुभम तेंडुलकरान सगळ्यात तरणाटो आणि दुसरो आयसीएन प्रो कार्डधारक म्हणून गोंयाक मानाचो तुरो खोयला. गोंयात जाल्ल्या प्रतिश्ठीत आयसीएन आंतरराष्ट्रीय सुपर शो 2023 चार भांगरा पदकां आनी किशोर वर्गात चॅम्पियन पुरस्कार मेळोवप हाचो आस्पाव ताच्या वावरांत आसा. आपल्या यशस्वीपणाचे उपकार मानून शुभमान आपल्या पुराय प्रवासात अखंड आधार दिल्ल्या खातीर आपल्या प्रशिक्षक साहिल खतीबाचे काळजासान उपकार मानले. म्हाका खूब बरें दिसता. हांव म्हाजे गोंयाचें नांव वयर काडलें हांवें आनी यंगस्ट हितून हांवें अंडर 19 यंगस्ट हितून हांवें प्रो कार्ड घेतलो. तुवें जर्नी कशें आसलें म्हणल्यार कितें सेक्रिफायस करचें पडलें तुका? जर्नी खूब हार्ड आसली, तितकी नासली, पूण ते साहिल भाईन तेका अशें स्मूथ केलें. तेका म्हटल्यार अशें सकाळीं उठपाचें, वर्कआउट करपाचें आनी मागीर 10,000 स्टेप्स करपाचे, डायट आसलो, म्हणजे डायट असो आसलो ओके टायम, पूण थोडे एक एक दीस दिसताले की मदीं कितें खावपाक जाय, स्वीट्स बी अशें अशें, पूण ना, हांवें मायंडसेट असो केल्लो की खावपाचेंच नाका म्हणून कितें स्वीट्स बी. आनी साहिल भाईन खूब म्हाका मोटिवेट केल्लो तेज्या खातीर की तूं प्रिपेरेशन कर कर कर. तो म्हाका डेली आपले हे दितालो. कितलो टायम लागलो, कितले वीक्स लागले तुका ते? म्हाका ऑलमोस्ट 12 लागले प्रिपेरेशन करपाक. आनी म्हणजे असो डेली साहिल भाई म्हाका सकाळीं कॉल मारतालो आनी आफयतालो यो जिमाक यो अशें अशें म्हणटालो. आनी हांव सकाळीं सकाळीं वॉकिंग करून बायणाच्यान चिकले मेरेन वॉकिंग करून करून हांव जिमाक वयतालो. बेसिकली इज एन ऑस्ट्रेलियन फेडरेशन फॉर नॅचरल बॉडी बिल्डींग, सो इट्स स्प्रेड इन ऑलमोस्ट 104 कंट्रीज. इंडिया इज वन ऑफ देम. It's rising very, like, you know, at a very fast pace. So it's more about, like, you know, like, more of, like, dieting and all that. Like, so people actually don't believe in natural bodybuilding, but we are doing it and we have some good results and stuff. So basically, like, the pro card is something, like, Nashua Shubham and I, we both are pro card holders. Right? Now we can compete internationally in other countries for pro shows and stuff. Prama Khatir, Chalchitra Patrakar, Shan, Vasco.